नमस्कार आणि येवकार गोंयकारांनो, तुम्ही पळयतात प्रायम टीव्ही. हांव निकिता बोलवयकर. आयज हांव तुमकां एक म्हत्वाची आनी थोड्या दुखा भरीत खबर घेवन आयला. स्पेशल जी आमची साउथ गोवाची भाव भयणां आसा तांच्या खातीर. सुतरायन आयकात. हालींच तुम्ही जाणा बरीच गोंयांत गरमी पडपाक लागले आनी फॅन आनी एसी बगर आमकडे जायना. आनी जर तर तुम्ही चिंतला ह्या आयताराक जो जावन आसा 12 एप्रील आमी घरा कडेन बसून बरी सुसेगाद एसी आनी फॅन लावन न्हिदतली जाल्यार असले प्लेन आसा ते जावपाक शकता फ्लॉप और कॅन्सल. कित्याक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट सुपरिटेंडंट इंजिनियर ऑफ साउथ गोवा कळून दिला की 12 एप्रिल 2024 सकाळची 7 ते सांजे 4 मेरेन एन्युअल पॉवर शटडाउन आसलो फॉर मेंटेनन्स पर्पज एट शेल्डम एंड कुंकोलीम आनी वेर्ना सबस्टेशन. सो अख्ख्या सालसेत, काणकोणा, सांगेम, केपेम, मुर्मुगांव आनी थोड्या दार बंडोळाच्या भागाक पासून इफेक्ट जावपाक जाता. ते म्हणल्यार किरपाल, दाबल, शिलगांव, कोलेम, मोलेम आनी थोडेशे फोंडेकारां जी कोण पंचवाडी आनी सेलावलीम वॉटर वर्क्स शेल्पेम रावता तांकां इलेक्ट्रिसिटी आसपाक ना. जी कोण राया, कुर्तोरीम, लोटोलीम आनी माकाजान रावता तांकां इलेक्ट्रिसिटी आसतली. तो तुमची कोण सोयरी दायरी ह्या सुवातेचेर रावता जाल्यार ही मेसेज तांकां पावयात, कारण तांकां कसलेच त्रास जावचे न्हय म्हणून. आनी तुमचे फोन बीन आसा ते आदले दिसा चार्ज करून दवरात आनी जाता जाल्यार थोडे कितें रांदून दवरात, कित्याक ह्या गोरमेन रांदपाक जाता खूबच त्रास. आनी गोरमेन त्रास जावपाक नाका म्हणून उदक पियात रावत, जिवाचो केअर घेयात. जी कोण गोरमेन घरा रावपाक जायना तांणी बरी पिकनीक करपाक जाता. आमचे न्ही एन्युअल शटडाउन 12 एप्रिलाक आमी डिक्लेअर केला सकाळी 7 ते 4 पर्यंत. हातूर आमचे जी मेजर सबस्टेशन्स आसा EHV जे एक्स्ट्रा हाय वोल्टेज घेता ते 220 kVची ते आमची एक शेल्डें, दुसरें आसा कुंकळे, ही 2 घेतले आनी तिसरें आमचें 110 kV स्टेशन वेर्ना. सो ही तिनय स्टेशनां ते दीस बंद आसतले आनी तिनय कडेन आमचें मेंटेनन्स काम चालू आसतलें. त्यामुळे एंटायर साउथ गोवा आनी साउथ गोवा म्हणजे शेल्डें म्हणजे हो कुशावती जिल्लो आनी दक्षिण जिल्लो तेतुंतली हे जे तालुके आसा शेल्डें म्हणजे सांगे, केपें एरिया, काणकोण एरिया, मुर्मुगांव ही सगळी एरिया सप्लाय आसतना सकाळचें. आमचें काम आसा मेन शेल्डें सबस्टेशनाचेर. थंय आमची इनकमींग सप्लाय आमकां कर्नाटका म्हणजे आंबेवाडीच्यान येता त्या लायनीचेर आनी थंयचे इनकमींग जे पळय इक्विपमेंट आसा ताजेर आमकां काम करपाचें आसा. मेजर आमचे 2 220चे एबी स्विच आमकां नवे घालपाचे. आतां तें काम करतलो जाल्यार हो टोटल शटडावन घेतले शिवाय काम करूंक मेळना. दुसरी आमचे जे थंय जवळ जवळ 250 सुमार आयझोलेटर आसा, इन्सुलेटर आसा आयझोलेटराचे. त्या भायर आमचे थंय सर्किट ब्रेकर्स आसा. म्हणजे जे जे इक्विपमेंट्स आसा ते सगळ्यांचे ग्रीजिंग करपाचें, ऑयलिंग करपाचें, खंय जंपर गेले जाल्यार नवे घालपाचे आनी खंय कितें रस्टिंग आयलां तें काडपाचें आनी जे कितें प्रॉब्लेम आसा समज डिफेक्ट आसा इक्विपमेंटाक ते रिपेर करपाचें. हें आमचें काम थंय 220 kV शेल्डें सबस्टेशनाचेर. बरोबर आमच्या कुंकळे सबस्टेशनाचेरय आमचें सिमिलर काम 220 kV स्टेशनाचेर जातलें. आनी आमचे 110 kV जे वेर्ना सबस्टेशन आसा थंय आमचे 2 नवे ट्रान्सफॉर्मर चालू करपाचे आसा 63 MVA. आतां त्या खातीर जो आमकां बस कनेक्ट करपाक जाय 110 kV ताका बस कनेक्ट करपाक जाय त्या खातीर आमकां शटडावन जाय. हेंय काम आमी बरोबरच त्या दिसा घेतलो. त्यामुळे ज्या ज्या आमच्या ह्या तिनय EHV सबस्टेशना कडल्यान जी सप्लाय आमच्या 33 kV स्टेशनाक वता, जवळ जवळ 22 आमची सबस्टेशनां आसा 33 kV, त्या सगळे 33 kV स्टेशनाक सप्लाय आसची ना. आनी त्या फुडें तांकां असोसिएटेड जे 11 kV आनी LT ट्रान्सफॉर्मर तांकांय सप्लाय आसची ना. कितले गांव लायट आसपाना खंय खंय जे हांवें तुमकां तालुका सांगल्या ते पयलीं म्हणजे सालसेत, सगळो काणकोण, अख्खे सांगे, केपें, मार्मुगो ह्या टोटल एरिया. फक्त आमचे राय, कुर्तोरी, लोटली आनी माकाजाना हांगसर सप्लाय आसतली. बाकीचे हे सोडून बाकीचे जे सावथाच्यान आमी जे सप्लाय करतात ते सगळ्याक सप्लाय आसची ना. आमचे किल्लपाल आनी दाबाळ पंचायतीत शिगांव, कुळें, मोळें आनी पोंडा तालुका भितर आमगेले पंचवाडी आनी जी सभोवताली एरिया आसा ताकाय सप्लाय आसची ना. बरोबर साळावलीचे जो उदकाचो प्लांट आसा तांकां आमकां सप्लाय आसची ना.
पण आमी तांकां ऑप्शन दिलां ऑल्टरनेट सप्लाय फोंडेच्यान आमकां दिवपाक मेळटा तांकां. टोटल तांची कॅपेसिटी आमी मीट करूं शकना, पण एसेन्शियल इक्विपमेंट आनी एसेन्शियल थोडी अर्दी कॅपेसिटी तांकां करपाक आमी पावर सप्लाय फोंडा स्टेशना वयल्यान दिवपाचो अरेंजमेंट तांकां केला. पण आजून तांणी आमकां कन्फरन्स दिवना. जे तांकां जाय जाल्यार तेंचे ऑप्शन आसा, तर ते पूर्ण शटडावन घेवन कामूय करूं शकता अथवा ती सप्लाय घेवन थोडो प्लांट रनय करूं शकता PWDचे. कितले वर्कर्स असतात जे कामाक? 200 ते 250 वर्कर्साचे वेगवेगळे काम करतले. आमचे वेगवेगळ्यो टिमी आसा. डिपार्टमेंटाचे सगळे स्टाफ कामार आसतले, प्लस आमचे कॉन्ट्रॅक्टराचे स्टाफ आसतले. सो ते तशे मेळून अबाउट 500 स्टाफ आसतले वेगवेगळे काम करता. आमच्या ह्या शटडावनात आमचे सगळे इंजिनियर्स, म्हणजे हांव स्वता सुपरिटेंडिंग इंजिनियर मॉनिटर करतलो. म्हणजे सगळे एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर्स डिव्हिजनाचे आसा ते, असिस्टंट इंजिनियर्स, ज्युनियर इंजिनियर सगळे कामार आसतले. प्लस आमचे जे काम करता काय ना ते पळोवपाकय आमची म्हाज्या ऑफिसांतल्यान टीम वेगळी तांकां डिप्लॉय केल्ली आसा की ते काम करतात काय ना हें मॉनिटर करपाक. आनी हाजे बरोबर आमचे बरेचशा लोकांक ह्या शटडावनाक लागून गैरसोय जातली हेजी आमकां खबर आसा. पण वर्सांतल्यान एकदां हो शटडावन हो घेवचोच पडटा. त्या खातीर हांव सगळ्या लोकां कडेन मागतां की तांणी आमकां सहकार्य करचें. हेजे पयलीं सगळ्यांनी सहकार्य केलां आनी ह्या फुडें आमकां अशें सहकार्य मेळचें आनी आमी जाता तितले बेगीन सप्लाय चालू करपाचो प्रयत्न करतले. पण आमचें ही काम करपाकच जाय. वर्सांतल्यान एकदां आमकां हो शटडावन घेवपाकच जाय. त्यान फुडें हांव सांगूं सोदतां की जी आमचे बाकीची स्टेशनां आसा 33 kV किंवा 11 kV फिडर्स किंवा LT ट्रान्सफॉर्मर हांगा इंडिव्हिज्युअल काम तांकां जेन्ना जाय त्या वेळार ते काम करतले. हो एका शटडावनान सगळें काम जायना डिपार्टमेंटान. सो त्या तालुक्यांत समज मुर्मुगांव आसा किंवा तुज्या बाणावली आसा किंवा कारमोणा आसा किंवा काणकोण आसा, थंय समज लोकल ट्रान्सफॉर्मर बंद करून काम करपाचें आसा, तें काम आमचें मे म्हयन्यांत पर्यंत चालू उरतलें. प्री मन्सून जें काम चालू आसता, झाडां मारपाचें किंवा खंय इक्विपमेंट चेंज करपाचें हें काम चालू उरता. पण हो शटडावन जो आसा तो बेजिकली EHV स्टेशनाचो आनी ह्या वेळेर हें बंद केल्या नंतर संपूर्ण दक्षिण गोवा कुशावती आनी हाका सप्लाय बंद जातलो. पण बाकीचें जें काम आसा तें इंडिव्हिज्युअल आमच्या ऑफिसांत काम करता. तितून तुमकां उगडास करून दिता हो व्हिडिओ आमचो शेअर करीत रावात आनी आमकां फेसबुकार, इंस्टाग्रामार, ट्विटराचेर, युट्यूबाचेर फॉलो करीत रावात. कित्याक आमी असले अपडेट तुमच्या मुखार घेवन येत रावतलीं. ते मेरेन पळयत रावात प्रायम TV. देव बरें करूं.